खण लिजांचे ब्लॉक्स करून पावणी ईसी ट्रान्सफर आणि हेर प्रक्रिया जाग्यार घालूंक सुमार 5 म्हयने लागतले म्हणून मुख्यमंत्र्यान जाप दिली। खणी नेमके केन्ना सुरू करता म्हूण आमदार विजयान केल्ल्या प्रश्नांक ताणें जाप दिली। मायनिंग कॉर्पोरेशनाचे मात अजून कांय थारिल्ले ना। स्पीकर सर, आमचो 3 म्हयन्यान जर प्रोसेस 4 म्हयन्यांनी प्रोसेस जर कंप्लीट जालो जाल्यार एनादर 1 मंथ म्हणजे 5 म्हयन्यांनी म्हणजे एक्चुअली मायनिंग सुरू जावपाक शकता 5 म्हयन्यांनी। दुसरो जो तेजो प्रश्न आसा आमी प्रिफरन्स फॉर द लोकल्स एक म्हणजे 100% ट्रक ओनर्स आनी मशिनरीज 100% दे वॉन्ट टू गिव द प्रिफरन्स टू देम ओनली। उरता उरलो प्रिफरन्स इज एन फॉर द जॉब जे ज्या लिजात जे कोण काम करताले जे कामगार आशिल्ले वर्कर आशिल्ले स्टाफ आशिल्लो 100% प्रिफरन्स जो आसा पळय न्ही हो तांकांच त्या लीज होल्डरांक दिवपाक जाय हो सरकाराचो अट्टास आसतलो। हट्ट कसो हाव यू विल मिनरल कॉर्पोरेशन एक्टान आसा हें आतां तूं कसो काडटलो? तूं ऑक्शन करतलो तो मनीस घेतलो तो म्हणटलो आपूण आपले हाडटात झारखंडचे तूं कितें करूंक शकतलो ताजेर? स्पीकर सर, आमी सरकार म्हणून म्हणजे तांकां प्रिफरन्स दिवपाक जाय हेजेर जो आसा आमी प्रिफरन्स दिवपाक लायतले। स्पीकर सर, म्हळ्यार मुखेलमंत्री म्हणटा की फेब्रुवारीन मायनिंग सुरवात जातलें। हांव तुका आनी 2 म्हयने एक्स्ट्रा दिता। तुवें म्हणल्यार 5 म्हयने 7 म्हयने धरया। सो 7 म्हयन्यांक मायनिंग सुरवात जातलें। ईसी सगळ्यांक मेळटल्यो आनी तुमी ब्लॉक अलॉट करतलो। ब्लॉकूच जाय तुका, यू आर नॉट ब्रेकिंग लिजीस। हें तुजें फायनल आहा। हांवें ब्लॉक कशाक म्हटलो तर ज्यो ईसी सिंगल ब्लॉक आसात ओके म्हणजे आतां फॉर एग्जांपल 3 लिजां आसा थोडे कडेन 2 लिजां आसलेली ज्या एका ईसीच्या अंडर दॅट इज ब्लॉक। हे 88 लिजीसच्या बाबतीत उलयता आसतना फॉर न्यू लिजीस देर इज नॉट अ ब्लॉक म्हणजे त्या एरिया वायज मिनिमम टू मिनिमम 2.5 स्क्वेअर किलोमिटर्स ऑफ द लीज वी कॅन डू इट। स्पीकर सर, मायनिंग कॉर्पोरेशन म्हणटे काबार काय मायनिंग कॉर्पोरेशन ऑक्शनाक येतलें? स्पीकर सर, मायनिंग कॉर्पोरेशन काबार ना तेज्या म्हायती खातीर सांगता। मायनिंग कॉर्पोरेशन एक्झिस्टींग आसा। मायनिंग कॉर्पोरेशनचे फंक्शन्स आमी चालू दवरलेले आसा। तेज्या प्रमाणे आमी मायनिंग कॉर्पोरेशन जे आसा त्यो बाकीच्यो एक्टिविटी कशा पद्दतीत करप हे एक्सप्लोर करता। ना कसल्यो एक्टिविटी? स्पीकर सर, आमकां हांगा सांगलां तांणी कॉर्पोरेशन शाल पार्टिसिपेट इन ऑक्शन रिलेटिंग टू मायनिंग लीग्स प्रॉस्पेक्टिंग लीग शकता एज एंड वेन करूं शकता सर। ना करूंक शकता न्ही। करूंक शकता म्हळ्यार कितें? तूं मंत्री कॉर्पोरेशनाचो इंचार्ज तूं यू हॅव टू आन्सर। स्पीकर सर, आमी मायनिंग कॉर्पोरेशनूय ऑक्शनान पार्टिसिपेट करूं शकता। ना स्पीकर सर, करतले जाल्यार मायनिंग कॉर्पोरेशन एवरीबडी वेलकम इट इज अ लॉ टुडे। अजून आमी मायनिंग कॉर्पोरेशनाच्या बाबतीत आमचे सगळे व्यवस्थित फॉर्म जाले वी कॅन ऑल्सो पार्टिसिपेट। एखादें लीज आमी घेवन आमी ऑपरेट करूं शकता। तशें आसा काय म्हणटा हांव? तशें आहा जाल्यार सरकाराचो विचार आसा। सरकाराचो विचार आसा। ओबीसी आरक्षणावेल्यान विधानसभा अधिवेशन बरेच तापले। वेंचणुकेक ओबीसी आरक्षण खंयच्या डाटावेल्यान केला? 27% ओबीसी आरक्षण जावकूच ना। सर्वे करिनासतना आरक्षण जाहीर म्हूण बोवाळ। कोणाचेर अन्याय करूंक ना समाज कल्याण खात्याचो सर्वे वापरला। 24% आरक्षण केला म्हूण मुख्यमंत्री उलयलो। पंचायत वेंचणुकेन ओबीसी आरक्षणा आड हायकोर्टान 4 याचिका घाल्यात। कोर्ट खंय योग्य निर्णय घेतले। रिझर्वेशन सारखे जावंक ना म्हणून लोकांक कोर्टान येवचे पडले। इतके सांग प्रश्न फॉर्मेलिटी सारखी जालेल्यो लोकांक कोर्टान वचूंक पडपाचे नासले। हांव परत एकदा सांगता तो जे सांगता चुकीचे आरोप तो करता त्या खातीर गव्हर्नमेंट जे आसा हे डे म्हणजे ना जाल्यार गव्हर्नमेंट इतके फास्ट म्हणजे ओबीसी कमिशना कडेन धाडून ट्रिपल टेस्ट करूनच घेवचे नाशिल्ले आमी वगीर रावतले आसले। ओबीसी ज्या जाग्यार 40 सुद्दां लोक ना ज्या जाग्यार 15 लोक ना लोकसंख्या वोटर्स ना अशा जाग्यार ओबीसी रिजर्वेशन दिल्लें आसा। हो डेटा म्हाजे मना प्रमाणे जावं म्हाजें कॅल्क्युलेशन जें पळय आसा तेजे प्रमाणे तुमकां सांगता हांव की हो डेटा जो पळय आसा तो सबमीट केल्लो आसा ओबीसी कमिशनान इलेक्शन कमिशनाक तो रॉंग आसा। इट इज एन ओबीसी वार्ड इज ऑल्सो ऑन द रोटेशन बेसिसचेर आसपाक जाय। दीज रूल सेज रुला प्रमाणे म्हणजे ओबीसी पर्सेंटेज इन दॅट पर्टिक्युलर पंचायत आनी देन रोटेशन ऑफ दॅट वार्ड आनी ताकाच लागून हो जो जालो आसा तो रोटेशन ऑफ वार्ड जावन अशा पद्दतीन म्हणजे पयलीं एकूच वार्ड कंटिन्युअसली ओबीसी रिजर्व उरूंक शकना। स्पीकर सर, ओबीसीक मेळ्ळ्या 307 सीट हाजो अर्थ थंयच 20% दिल्यार 7% तांकां कट मारले। सारकें सादें गणीत पळोवंक गेलें जाल्यार 27% जावंक जाय ते 20% दिल्यार 7% तांकां कॅट केलें।
स्पीकर सर, जो डेटा तेंच्या कडेन ओबीसी कमिशनाक फाटलो 2013तलो सर्वे केल्लो आसलो, तो डेटा जो तेंच्यांनी रिफर केलो आनी त्या डेटाच्या प्रमाणे प्रत्येक पंचायतींतलो घेवन त्यांनी जे सांगला 307 ओबीसीक 187 एसटीक आनी 21 एससीक ओके म्हणून ते 20% जाता. माझे म्हणणें आहा पर्संटेजूय जाता म्हणजे जो डेटा अवेलेबल आसलो त्या डेटा प्रमाणे दिवपाक शकता. जर डेटा ओबीसी कोणूच ना आणि जे वॉर्डा ओबीसी आहा ती रिजर्वेशन येयलें ना. सो दुसऱ्या वॉर्डान ओबीसी आहा त्याच्यान बसपा जायना. सो ते सोल्युशन कितें आतां? रिजर्वेशन करताले आनी इलेक्शन बरे भशेन जातालें. हे स्टेट इलेक्शन कमिशनान हो सगळो घोळ केल्ले कडेन आहा. ही सर्वे करूकूच ना. स्पीकर सर, हियर मी. इलेक्शन कमिशनर करता रॉंग आहा ते इश्यू करपाचें कितें सांगा. इश्यू जो आसा इज रॉंग but that does not mean 5 जुलै 2022 5 जुलै 2022 केला आनी एट प्रेझेंट एवरेज ओबीसी परमिशन पर्संटेज विच इज 24% जाता. स्पीकर सर, ओबीसी कमिशनान एक मिनिट डेटा कोणाकडसून घेतला? स्पीकर सर, फोन मारल्या. स्पीकर सर, सोशल वेलफेअरान डेटा केल्लो तो डेटा तेंच्यांनी वापरला. 27% मेळपा जो 24% चॅट केले न्ही. आयक काय तुका व्हडल्यान उलयला काय तूं खरें धरता. स्पीकर सर, पर्सेंटेजीच्या प्रमाणे आता 24% जाला म्हणून सांगलें तेका हांवें. विच इज द डेटा अवेलेबल. बेसीक न्याय दिल्लो आसा, आमी रिजर्वेशन दिला. परत फाल्यां कोर्टान पळोवचें. 16B खाला दिल्ली 6200 तात्पुरती मंजुरी काढून वडयता म्हणून टीसीपी मंत्री विश्वजीत राणेन स्पष्ट केला. उरिल्ल्या 1000 मंजुरींचेर खंय तो अभ्यास करतलो आनी योग्य तो निर्णय घेतलो. 2012 रिजनल प्लान होल्डार दवरपाचो निर्णय घेतिल्लो तो खंय चुकीचो. 3 वर्सां प्लानाची गेली म्हूण तो उलयला. 16Bचे 6200 केसीस कदाचित ते उरलेले बी 1000 हांव ओडूंक शकता भायर, पण ते हांव बोर्डा कडेन पयलीं चर्चा करता. पण 6200 केसीस जे आसा न्ही प्रोविजनल दिल्या सिंगल, त्यो केसीस आमी पूर्णपणे भायर 6200 केसीस ऑफ 16B यू कॅन कन्सिडर इट एज ऑलरेडी आउट. अँड त्याच बरोबर ह्यो 1000 केसीस जे उल्लेख केले वयता ते 1000 केसीस परत एकदा स्क्रुटनी करून फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न असतो. काल हांवें सांगलें आतां आमचे 3 चेअरमन्स तांकां बरोबर घेवन कन्सल्टंटाक बरोबर घेवन आमी ओडीपी आमी हांगा घेतल्या बोर्डान, पूण तांकां अधिकार आसतो ते आसतले. दे वील सुपरवायज कितें आहा तेंचो पावर तो. तेन्ना कितें सारकें कोर्ट केस आहा म्हणून हांव 16Bचेर उलोवंक सोदिना. पूण हांव डेफिनेटली आमच्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आयज ज्युडिशरी बी पळयता की बाबा सरकार कितें करता. तेंचे बी आमी ज्युडिशरी जे ठरयता त्या आदाराचेर आमी वयतले. आमचे हायकोर्ट जे ठरयता त्या आदाराचेर आमी वयतले. पूण तेणी निर्णय एकदा घेतलो. पूण एक हांव सांगूं सोदता की जे कितें 16Bचे केले ते रिस्क्रुटनी करपाक 6200 केसीस विल नॉट कम फॉर रिस्क्रुटनी. दो 6200 केसीस स्टँड स्क्रॅप. वॉट इज रिमेनिंग इज 1000. आय मे ऑल्सो स्क्रॅप दोज केसीस. अँड सत्तरीन काजरेघाट धबधब्यार गेल्ले कडेन 2 जाण बुडले. दोगूय वास्कोचे. 8 जाणांचो ग्रुप खंय पिकनिकेक आयिल्लो थंय ही घटना घडली. एकल्याक वाचोवपाक दुसऱ्यान उडी मारली तोय उदकाच्या भारार व्हांवलो म्हूण कळटा. शशी सोमनाल 18 वर्साच्या भुरग्याची बॉडी मेळ्ळा. दुसरो गौरव सिंगाक पुलीस अजून सोदतात. सांजे 5:50 वळपय स्टेशनाचेर कॉल आयले की काजरेघाट हांगासर 2 जाण भुरगे बुडले म्हणून. आमी इमिडिएटली टर्न आउट केले वळपयच्यान. थंय पावले जाल्यार कळ्ळें की आमकां ऑलरेडी 2 जाण बुडलेले आसा भितर. एकट्याक आमी आनी लोकल पिपल मेळून एकट्याक काडलो बॉडी आनी एकट्याचो सोद आमी रातपर्यंत चालू आसलो. सो ती डेड बॉडी एक मेळोना. सो उरलेले भितर सकाळीं आमी मॉर्निंग स्टार्ट करतले. पण म्हाका सादारण ते लोकल पिपल आनी तेंच्या वांगडा आसले तेंच्यांनी म्हणटाले 18 वर्सां जातली. 18-19 वर्सांचे अशें आसताले म्हणटाले. कसले कितें ते कळ्ळा? वास्कोचे ते. आणि ग्रुप येयल्लो सर का दोगूय येयल्ले? ना ग्रुपान आयल्ले ते सगळेच उदकांत देंवपाक गेल्ले. सो 2 जाण ते म्हाका दिसता एकटो पयलीं बुडलो मागीर ताका काडपाक दुसरो देंवलो. सो 2 जाण बुडले भितर. आनी आमी सकाळीं वचून परतून मिशन स्टार्ट करतले. दिसता तूं वचपाक 2 किलोमिटर पयस आहा ते गांवा कडल्यान वॉटरफॉलाचेर वचपाक. ते झाडांतल्यान वयचें पडटा. सगळी फॉरेस्ट एरिया आसा आनी बरोच चोडो आसा भितर. आनी आतां डेड बॉडी काडपाक तांकां मातसो प्रॉब्लम जातलो. पावसान जसो नेट धरला तसे सगळे वॉटरफॉल आसा ते सगळे घसघसून वावपाक लागले. आणि ह्या वॉटरफॉलाक लागून जे आमचे वॉटरफॉलाचेर ट्युरिस्ट आसता येवपाक जे लोक आसता पिकनीक करपाक ते लोकांची उमेद वाडल्या.
पण दिसाक म्हाका दिसता 70,000 तरी लोक ह्या वॉटरफॉलांचेर येता वेगवेगळ्या. पण आयज एक वायट गजाल घडली म्हटल्यार वास्कोचे 2 जाण भुरगे आयज सावड्ड्या हांगासर वॉटरफॉलाचेर जे तोणीर म्हणटा जो वॉटरफॉल, त्या वॉटरफॉलाचेर दोगांक मरण येयलां. तेतूंतले एकल्याची बॉडी रिकवर केल्या आनी दुसऱ्याच्या बॉडी सध्या सोदपाक काम चालू आसा. हे बॉडी सोदता थंयसर फायर ब्रिगेड आनी पोलीस त्या स्पॉटाचेर आसा. सत्येंद्र प्रुडंटा खातीर कल्पेश गांवस. हिंदूच्या नांवान राजकारण करपी स्वताक हिंदू धर्माचे राखणदार म्हणपी बीजेपीकूच देवाचे कोत ना. काँग्रेस आमदारांनी फुटचे ना म्हूण घेतिल्लो देवाचो सोपूत मोडूंक खंय बीजेपी फाटीक लागल्या. काँग्रेसीचो आदलो प्रदेश अध्यक्ष गिरीशाचो दावो. हे खंय लोकशायेक मारक. गिरीश काँग्रेसवाल्यांक घेवन पणजे महालक्ष्मीच्या दर्शनाक पावलो. आमी हांगा इलेक्शना पयलीं मेळिल्ले, सो आतां एक परत येवन देवाचो आशिर्वाद घेतला आनी सगळ्यांचे बरें जावं, सगळ्यांक बरी बुद्धी दिवं हें आमी देवा कडेन मागलेलें आसा. आयज ज्या तरेन थोडे सोपूत घेवन नंतर हें करपाक वयता, पळयलें जाल्यार ते देवाची खंय तरी फकाणां केल्ल्या भशेन जाल्यार देवावयलो जो विश्वास आसा तो खंय तरी कमी जातलो काय अशें दिसता. म्हणजे सगळ्यांत व्हडली जबाबदारी जे पार्ट्यो खास करून बीजेपी आनी तेंचे जे वेगळे वेगळे विंग्स आसात ते देवाच्या नांवान राजकारण खूब करतात आनी तितूंत भितर हिंदू धर्माच्या नांवाचो खूब हिंदू धर्म आनी हिंदू देव. पूण जेन्ना खंय तरी कोण तरी आमदार जे पयलीं आयिल्ले आनी देवा कडेन हांगा घराणी घातलेली सोपूत घेतलेले, जेन्ना कोण तरी तो सोपूत मोडपा पळयता तेन्ना भारतीय जनता पक्षाचे आनी तेंचे जे बाकीचे फ्रंटर्स आसात तेंचे कर्तव्य आशिल्लें की इमिजिएटली येवन देवा वयलो जो विश्वास आसा, जो फेथ आसा तो सांबाळपाचो. जाल्यार तें उरलें जाल्यारूच खरें हिंदुत्वान. हिंदू धर्माचे रक्षक करपाचे खुबशे थोड्यांनी कॉन्ट्रॅक्ट घेतलेले आसा, पयल्या ते आयज खंयच दिसना. सो हें काम एक्चुअली बीजेपी आनी तेंच्या पार्टीचें आशिल्लें की हो विश्वास कायम राखपाक आनी हिंदू धर्माचें रक्षण करपाक तेणें आयज मुखार सरपाक जाय आशिल्लें. ताजे उलट ते वचोन जेणी कोणी सोपूत घेतलेलो तांकांच बीजेपी ओडपाक सोदता. पूण तें करनासतना आयज ते एक्सपोज जाल्ले आसात की हे हिंदू धर्म आनी हिंदू देव हांचे फक्त राजकारणा पुरते वापर करतात. बी फार्माची एंट्रन्स GCETचो निकाल जाहीर. फिजिक्सांत अन्वेश बांदेकाराक 75 64, रुजुला शेट आदित्य पार्सेकराक केमिस्ट्रीन 71, गणितान रोनित कुंकळकार 74 घेवन पयले. 11 आनी 12 जुलयाक गोंयभर 16 केंद्रांनी GCET जाल्ली. तांत्रीक शिक्षण संचालक विवेक कामतीन GCETचे निकाल जाहीर केले. This year the test was conducted on Monday 11th July and Tuesday 12th July across 16 centers in the state. Altogether 3,055 candidates registered to appear at GCET, conducted in 3 subjects, that is physics, chemistry and mathematics. In the subject of physics, 2,902 appeared in this examination. Subject of chemistry, 2,893 appeared. In the subject of maths, 2,121 appeared. Physics toppers are Anvesh Sandeep Bandekar, who scored 64. Aditya Praveen Parsekar scored 61. Diya Dattaraj Palang scored 55. Michael Savio Xavier Lewis scored 55. Anushka Anand Kulkarni 52. And Sanjeev Kumar Balkrishnan Naik again 52. In chemistry, the topper was Rujula Ramesh Sheth scoring 71 and Aditya Praveen Parsekar also scoring 71. Anushka Anand Kulkarni, Anvesh Sandeep Bandekar and Kartika alias Punam Snehraj Prabhugaonkar, all 3 scored 69. And in the subject of maths, the topper was Ronit Nitin Kunkolyekar, who scored 74. There are 3 on 73. Kushal Jain, Parth Tushar Naik, Brian Vaz, all 3 scored 73. And there are 3 more scoring 72. Michael Savio Xavier Lewis, Sanjeev Kumar Balkrishnan Naik and Aryan Prashant Desai, who scored 72. Hey marks, they will be used for preparing merit list for admission to BE
and bee farm programs. घेऊया एक बारीकसा ब्रेक. पळत राहा प्रुडंट. ॲप टॅक्सीचे टॅक्सीवाल्यांचोच बोवाळ. मीटर बसय म्हणून सांगले बसयले. आता ॲप कित्याक? ॲप टॅक्सी खंय ओला उबराच्या भरीक टॅक्सीवाले लुटतात जाल्यार मुख्यमंत्र्यांक टॅक्सीवाल्यांची आनी ताच्या आमदारांची मंत्र्यांची बँक बॅलन्स तपासची. सगळे कळटले. टॅक्सीवाले मीटर बंद दवरतात. गोंयान ॲप टॅक्सीच योग्य म्हणून मुख्यमंत्री उलयल्लो. तो मीटर घालून सुद्धा तुम्ही म्हणता ॲप बेस्ड टॅक्सी हाडटा. एक म्हाका कांयच कळना हेंचो मोटो कितें आसा तो. जेन्ना मीटर तुम्ही हाडलो तुम्ही सांगले सबसिडी दिता, सबसिडी मेळूंक ना कोणाक पयल्यान पयली. आज तुम्ही ती ओला हाडपाक सोदता, उबेर हाडपाक सोदता. तशेंच ह्यान पयलीं तुमी फोटामायल्स हाडले, तुमी प्रॅक्टीस केली तेजेर. त्या प्रॅक्टिसीचे तुमकां रिप्लाय कितें येयलो? झिरो. आतां ॲप बेज हाडून कितें रिप्लाय येतलो? तो सीएमान एक स्टेटमेंट केलो की लुटता, हे लुटपाक जायना म्हणून. हांव सीएमाक, ऑनरेबल सीएमाक तशेंच विचारपाक सोदता, आमी लुटता? हांव मिडिया माध्यमांच्यान ऑनरेबल सीएमाक एक रिक्वेस्ट करता, आमच्या टॅक्सीकारांचे सगळ्यांचे बँक बॅलन्स पळयात, कोण लुटता तो. आनी तुमच्या मिनिस्टराचे एवरी इयर, एवरी 5 years बँक बॅलन्स पळयात, कोण लुटता तो. हे सर्वसामान्य जनतेकूय कळपाक जाय. हो गव्हर्मेंट आमचे धंदो काडून घेवंक सोदता, हो आनी फक्त इकूंक सोदता ओला आनी उबराक आनी कोणाक न्हू. काल तेंच्यांनी गोवा मायल्स केली, डिप्लॉय केली. कितें केलें? गोवा मायल्स चलता खंय? फक्त सिटीनी चलता. वास्को, मडगांव आनी कोस्टल बेल्टाक. बिचोले, सांखळे, हितून आल्दोना जावं सांगे हितून खंयच्या हितून चलता. एक कोणी तरी ॲप हे करचो, डावनलोड करचो आनी गोवा मायल्स आपोवची. गाडी मेळची ना. इतले मजगती GSIन गोंयांत ॲप बेस्ड टॅक्सी सर्व्हिस सुरू करपाच्या सरकारच्या निर्णयार येवकार दिला. टुरिस्टांक बरी सेवा दिवंक ॲप बेस्ड टॅक्सी सर्व्हिसूच बरी अशें GSIक दिसता. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. कोविडान जाणट्या खातीरची उमेद सेंटरां बंद केली. उपरांत 49तली 10 सुरू जाली. सरकारान स्किमीचे बजेट अर्दे कापून 55 लाख केले. पंचायती पालिकांनी उमेद सेंटरां सुरू करूंक सरकारान कितें केलां काय म्हूण विजयाचो प्रश्न. मुख्यमंत्री म्हणटा पंच नगरसेवकांक सिटीजन्स चार्टर दिता. करिना जाल्यार जबाबदार ते NGOक सांगात. स्पीकर सर, हे सेंटर्स आहा ते चेंज जावपाक जाय. ह्या सेंटरांत कोण वचना, 4-5 जावं वयता ते सेंटर चलना. तांकां रिक्रेशनल एक्टिविटीज जावपाक जाय. सोगटे सिनियर्स थिंग येवपाक जाय. कित्याक तांचें हेल्थ, ते सिनियर्स आमचे भरपूर तांकां मान दिवपाक जाय. कित्याक तेमी काम केलां. ताचे भुरगीं आज ना, गोंयांत ना. कित्याक तांकां कामाक लागून ते भायर गेल्यात. ते घरांत एकटे पडल्यात. तांचो टायम पास जावपाक हे सेंटर मातशें इम्प्रुवमेंट जावपाक जाय. उमेद डे केअर सेंटर ही सादारण 49 सेंटरां ऑल ओव्हर गोवा आसात. व्हेरी लो म्हणजे तुमचो रिस्पॉन्स आसा तो. एकच सेंटरान सादारण 70 आसात. बाकीचे कडेन 10, 15, 20 अशे आसात. ती NGO जे आहा पळय न्ही रे, ते NGOक हे बरें काम करपाक लाय तांच्यांनी. आनी दुसरी गजाल, मिनिमम 10 जाणांचो नांवां, तांची रेजिडंट सर्टिफिकेट आनी तांची हे रेजिडंट सर्टिफिकेट आनी इनकम सर्टिफिकेट हे लावन त्या NGOन तो एप्लाय करपाचो. आपल्या हांगासर उमेद सेंटर सुरू कर. समथींग गव्हर्मेंट प्रिमायसीस जर वेकंट आसत जाल्यार त्या गव्हर्मेंट प्रिमायसीस तुमी NOC घेवची पडटली. ओके, त्या गव्हर्मेंट. अदरवायज यू कॅन स्टार्ट इन द प्रायवेट. कोणाचें घर घेवन जेका टॉयलेट जायो वेवस्थीत रित्या, एक हॉल जायो, ओके, आनी एक बारीकशें किचन जाय. ह्यो 3 गजाली कंपल्सरी रिक्वायरमेंट आसा. कारण गव्हर्मेंटान जर सुरू केलें न्ही रे जाल्यार त्या गव्हर्मेंटाचे परत एक डिपार्टमेंटा सारकें जातलें. म्हजो एक चार्ज आहा मुख्यमंत्र्याचेर आनी मंत्र्याचेर की हे तुमची नांवां बरी आहा सगळीं उमेद बिमीद म्हणून. गेल्या वर्सा ताका एलोकेशन आशिल्लें, बजेटरी एलोकेशन 1,05,00,000. ह्या वर्सा केला तुमी 55 lakhs देंवयला. सो सिनियर सिटीजनांक तुमी न्याय कसो दितात? सेकंड, पेलिएटिव्ह केअर म्हणून आहा. पेलिएटिव्ह केअर म्हळ्यार एक टर्मिनली इल पेशंट, ताका वखदां खातीर गेल्या वर्सा प्रोविजन आशिल्लें 52 lakhs. हे खेपे केलां 10 lakhs. सो भाशणबाजी सगळी बरी आहा, बट यू ऑल आर निग्लेक्टिंग दी सिनियर सिटीजन. दायज वास्तू म्हणून नोंद नाशिल्ल्यो गोंयच्या इतिहासीक वास्तू पुराभिलेख खात्या कडेन नोंद जावन देखरेखीक तांचे कडेन येतल्यो. मुख्यमंत्र्याची जाप. गोंयच्या कितल्याशाच इतिहासीक वास्तूची अजून पुराभिलेख नोंद ना. लोहिया मैदान, आझाद मैदान, चांद्राचें महादेव मंदिर, असोळणा पत्रादेवीची स्मारका, चिफ्टन मेमोरियला विशीं युरीन प्रश्न काडिल्लो.
historical places are not in the list. For example, Speaker Sir, Lohia Maidan, where Dr. Lohia and Dr. Julião Menezes launched the Goa Revolution movement. There is no mention of the Martyrs Memorial at Asolna and Patra Devi. There is no mention of Azad Maidan. There is no mention of the Aguada Fort. There is no mention of the Mahadev Mandir at Chandor. Chieftain Memorial, ye je Kunkole ha amgele. There also, who is taking care of these? I demand, and I want to know from the Honorable Minister, since there's only 1 minute, you have to notify all these places immediately. And what is the reason why these places are not notified if it is of such historic importance? त्यो आमकां नोटिफाय करपाक जाय आनी एट प्रेजेंट म्हणजे कन्सर्न म्युनिसिपालिटीज किंवा हांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिले आनी PWD त्यो मेंटेन करताले पण हाज्या फुडें आर्कोलॉजीच्या अंडर त्यो नोटिफाय करून त्यो मेंटेन करप आनी तेचेर सेक्युरिटी प्रोवायड करप हें सगळें काम आर्कोलॉजीच्या अंडर घेवन आमी करता. ताणें बरो क्वेश्चन रेज केलो. 3.5 वर्सांनी गोवा डेरीक नवो चेअरमॅन राजेश फळदेसाय बिनविरोध इतलो तेंप डेरीचेर सरकारान प्रशासक घाल्लो. सहकार रजिस्ट्रारान तेन्ना 12तल्या 8 संचालकांक गैरकारभाराक लागून अपात्र केल्ल्यान बोर्ड विसर्जीत केल्लो. 2 दीस फाटीं सरकारान पराग नगरसेवक डेरीचो MD केला. प्रत्येकाचो विचार घेवन मनाक घेवन आमी ती डेरी कशे भशेन सर्वायव करतले आनी कितें केल्यार डेरीचो मार्केटींग वाडटलें किंवा कॅटल फिडाक सद्या परिस्थिती बरोबर ना ती कशे भशेन वयर काडटले ते पळोवन आमी सगळो विचार करून ते आमी फुडें व्हरतले आनी सगळ्या सहकार्य म्हाका लाभतले ही आशा हांव धरता आनी सगळे म्हाका सहकार्य करतले बीन ते म्हाका खबर आसा आनी सगळ्याचें हांव एक अभिनंदन करता की म्हाका एक ह्या खुर्चेर बसपा एक संदी दिली. ह्या खुर्चेचो हांव केन्नाच गैरवापर करपा ना आनी खंयच्याय डायरेक्टराक कांयच दुखयनासतना ही डेरी चलयतलो हें आश्वासन हांव दितां आनी शेतकऱ्यां ही जपून आमी फुडें वयतले. शेतकऱ्याक सद्या खावड ना, मार्केटांत दूद ना, ही पयलीं आमी वेवस्था करची पडटली. सद्या मार्केटांत दूद अवेलेबल ना. गोवा डेरीचें दूद हे लोक आमगे सोदताय. मार्केटां येवन पयलीं प्रिफरन्स आसता गोवा डेरी दुदा आसा पूण सद्या अवेलेबल ना. जायत्यो कंप्लेनी येताय. आमी लेट जाले तेन्ना आमकांय फोन येवपा लागलाय. सद्या अमूल हे वयर सरला आमगे गोवा डेरी दूद मार्केटान ना म्हणून अमूल वयर सरला. जर आमगे अवेलेबल आमी कोण दिलें अमूल हें दूद कोण घेवपा ना. आमगे गोवा डेरी प्रिफरन्स पयलीं आसतलें आनी ते बरें क्वॉलिटी दूद दिन आमगे ते सेल आसता पयलीं परत जाग्यार हाडटले. नावशे मरिनाच्या विस्ताराक केल्ली लीज डेड मुरगांव पोर्ट ऑथॉरिटीन रद्द केली. सरकारान हायकोर्टान एफिडेविट दिल्या. मरिना विस्तारा आड हायकोर्टान PIL ताचेर सरकाराची जाब MPT आनी कारगवाल कन्स्ट्रक्शन प्रायवेट लिमिटेडा मदीं 12 ऑक्टोबर 2010 लीज डेट जाल्ली. 27 मायाक लीज डेट रद्द करपाचो निर्णय जालो. ही आशिल्ली मिड डे अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक, टाटा स्काय, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट.